हांव आवय बापायक दुरसाना हांव भुरग्यांक दुरसाना ती रोडोन आसात कश्टार आसात कशेंय जाता कितेंय जाता हांव म्हजें जिवीत जियेत आमकां एक देव करून दी. बळकाची जुतें म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, आवय वा बापय दिसभर काम करणं सांजेर मेळिल्ल्या त्या सांबाळांत इल्ले पयशे सपरेट दवरन त्या पयशांत एक ल्हानशी केळची वस्तू विकते घेवन अन्न त्या आवय बापायच्या भुरग्यांक म्हणजे घरांत वाडोवन येवची भुरगीं जावं 2 वर्सांची जावं 3 वर्सांची त्या आवय बापायन ही केळची वस्तू हाडून त्या भुरग्यांक दिता आसतना त्या भुरग्याच्या तोंडार दिसचो तो संतोष तशेंच त्या भुरग्यान धांवन येवन पोटलून धरून कपाळाक एक किस दिवन थँक्यू मामा थँक्यू डॅडी म्हणटाना जावची ती धादोसकाय उतरांनी व्हरनूंक असाध्य म्हणयत आनी आमकां साबारांक हांगासर बसयल्ल्यांक ताचो अणभव जावन आसा म्हणयत. तेंच पळया ते भुरगे वाडोवन येताना खर्च चड फिसाक युनिफॉर्माक बुकांक अशें खर्च चडता पूण संतोष आनी दादोसकाय उणी जाता म्हणल्यार सूख जावचें ना. ती केळची वस्तू विकते घेवंक तुमी 200 वा 300 रुपये दिवन आसच्यात पूण संतोष आनी दादोसकाय चड येत आसली. पूण तेच भुरग्याक फिसाक शिकपाक म्हणून विविध कारणाक तुमी जायते खर्चितात पूण संतोष आनी दादोसकाय उणी. हाका कारण कितें म्हणून तुमी म्हजेर विचारशात जाल्यार हांव आवय बापायक दुरसाना हांव भुरग्यांक दुरसाना बगार जें कितें बदलावण आमच्या भितर जावन जाता तें कारण जाता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो भितरली बदलावण. पळया वाडोवन येता आसतना एका रितीची कावजे न्ही भिरांत म्हजो पूत म्हजें धू हांव सगळें ताका फावो करता तेंय बरें करून जियेता तोय बरें करून जियेता पूण कितें गे एक रितीचें आसा कावजेनी आसा सगळ्यांच्या कुटुंबान दिसून येना जाल्यार थोड्यांच्या कुटुंबांत तें आसा म्हणलें सत आमी स्विकार करीचेच. पळया ही उतरां वाडोवन येताना आमी आयकता म्हणजे कुशे प्रमाणे हांव जियेता म्हाका सांगा नाकात म्हाका कळीत आसा म्हणजे जिवीत कशें जियेचें म्हणून म्हाका समजता. ल्हान आसतना ही उतरां आमी आयकना वाडोवन येताना ही उतरां आमकां आयकोंक मेळटा. उणो खर्च चड संतोष आनी दादोसकाय चड खर्च उणो संतोष आनी दादोसकाय. तातूंत मोगाच्या भाव भयणीनो बायली आकार आनी सोबाय पळोवन आमी तो बरो तो खोटो तें बरें तें खोटें म्हणून सांगूंक साध्यत ना. डू नॉट जज अ बूक बाय इट्स कवर. कित्याक हांव ही उतरां वापरतां. पळया इस्रायल घरांक विंचलेली परजा इजिप्ताच्या बंदडेंत गुलामपणांत ती रोडोन आसात कश्टार आसात देवाक तांचो ताळो आयकलो. निर्गमन अध्याय 2 वाक्य 20 आनी 3 देवाक तांची बोब आयकली. उपरांत निर्गमन अध्याय 19 वाक्य 5 देखून आतां तुमी म्हजो ताळो आयकशात जाल्यार आनी म्हजो सल्लो पाळशात जाल्यार तुमी सर्व लोकां मदें म्हजी आस्त जातल्यात. म्हज्या मुखांतर लोकांक त्या गुलामपणांतल्यान भायर हाडूंक देव मुखेलपण घेता आनी येदोळूच तांची वाट बसयले गांवांक वाट प्रारंभ जाल्या. आनी आतां देवान म्हणची उतरां म्हजो ताळो आयकशात जाल्यार म्हजो सल्लो पाळशात जाल्यार तुमी सर्व लोकां मदें म्हजी आस्त जातल्यात. आतां लोकांची जाप कितें परत निर्गमन अध्याय 19 वाक्य 8 जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें आमी करतले. हांव लोकांक सांगची उतरां जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें आमी करतले. हांव देव म्हणटा निर्गमन अध्याय 6 वाक्य 7 तशेंच लेवीशास्त्र अध्याय 26 वाक्य 12 हांव तुमकां
म्हजी पर्ज करून घेतलो आनी तुमचो देव जातलो. पळया कितलो बरो संबंद. तुमी म्हजी पर्ज, हांव तुमचो देव. सगळें बरेंच दिसून येता. बरेंच दिसून ऑलमोस्ट कायंड ऑफ बॅलन्स म्हणून येता आमकां. सगळें बरें दिसून येता. थोडी पेज आमी परतिल्यार बायबलाची त्याच बुकांत अध्याय 30 आनी 2 लोक आरोना लागीं येवन येता आनी म्हणटा, उठ आमचे फुडल्यान वचोंक आमकां एक देव करून दी. आमच्या फुडल्यान वचोंक आमकां एक देव करून दी. तांणी दिल्ली बसोवणी कितें जालें? देवान कितें सांगता, देव कितें सांगता ताचे प्रमाणे आमी आयकता, जियेता. पूण आतां म्हणटात आमचे मदें मुखार चलोवंक आमकां एक देव करून दी. कुटुंबांत ल्हान भुरग्याक ते खेळचे वस्तू दिताना संतोशान ते भुरगे येवन पटलून दवरता आनी घरच्यांनी विचारचें आसा, तूं म्हाका बरें करून पळयताय मग व्हड जाताना? वय मम्मा, वय डॅडी. जायते फावटी आमी आयकता. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, तेंचो भुरगे वाडोवन परगांवांत वा हेर जाग्यांनी काम करता आसतना जायती आवय बापूय एका पोणा कोळाक राखून रावून न्हिदिल्ली आमच्या मदें जायती आसात. ऑडियो कॉल करून हांव उलयतां, व्हिडिओ कॉलार म्हाका ताचें तोंड पळोवंक आशा येता. ताचें तोंड पळोवंक म्हाका जाय. पूण व्हिडिओ कॉल करिनासतना जायतीं जाणां राखून रावची आमच्या मदें आसात. तर बसवणी दिवना, बसवणी दिल्या, कितें जालें? भितरली बदलावण. परत्या आमी पळयत पुस्तक थंय या. सामुएलाचो पयलो पुस्तक अध्याय 8. आमचेर राजवडकी चलोवंक आमकां एक राय दी. आतां सामुएल देवा लागीं उलयता आनी देव म्हणटा, तांणी तुका इन्कार करूंक ना, म्हाका इन्कार केला, म्हाका तिरस्कार केला, तांकां एक राय दी. पयलो राय साऊल, दुसरो दावीद, तिसरो सोलोमन. उपरांत तें डिवायड जाता, दक्षिण आनी उत्तर जाता. आज आमी पयल्या पुस्तकाक लागून उत्तर राज्य वयर गुमान दिवया, दक्षिण राज्य वयर आमी गुमान दिवचें नाका. आमकां गरजेचें कित्याक आयच्या वसाय पुस्तकांत जें कितें ओझेया आज प्रभातपण करता, हे उत्तर राज्यांत आसलेल्या लोकांक, नॉर्थन किंगडम हांवें म्हणटा. उत्तर राज्याचो राय जेरोबोआम, हें समजून घेया. ताणें भांगराची 2 वस्त्रां केली, वस्त्रां केली आनी लोकांक म्हळें, हांगा आसा तुजो देव. कित्याक लोक जेरुजालेमाच्या सुरेश्वराच्या मंदिराक वचून भेटवणी करची ताका नाका आसलें. कित्याक ते सावथर्न किंगडम, हे नॉर्थन किंगडम हांगा थंय वचून थंय तांणी बळी भेटयल्यार त्या रायाक ती लागीं जातात. उपरांत क्रमेन म्हजो लोक ताचे चडशी येतात. ती कावजेनी देखून 2 वस्त्रां करता आनी म्हणटा, दर तुजो देव हांगा आसा. तर म्हज्या भाव भयणीनो, कारण कितें म्हाका भोगता? आशा आनी वटण्या वयर आमकां नियंत्रण ना जाल्यार खंडीत जावन हेंच परिस्थिती आमची जातली. आशा आनी वटण्या वयर आमकां नियंत्रण ना जाल्यार खंडीत जावन आमचे जिविती अशेंत बदलतले, अशेंत जातले. कशेंय जाता, कितेंय जाता, हांव म्हजें जिवीत जियेता म्हणल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो जायना. आमकां एक देव करून दी. कितें जालां, मोइजे सिनाय पर्वतार आसलो, 40 दीस 40 रात तो सकयल येवना आनी तवळ आरोना लागीं ताणें विचारलें, आमकां एक देव करून दी. आनी ताणें देव केलें, आमकां एक देव करून दी. आसली देव तांचे रागार जालो, मोइजे देवा लागीं विनंती करता. येदोळूच तांकां कळीत आसलें, परत पळया बुंबे पुजा करणच आसात. आनी आतां ओझेया ह्या राया वेळार येना तो. जेरोबोआम जाल्या उपरांत जायते राय येतात. जेरोबोआम दुसरो येता, त्या वेळार ओझेया ही उतरां वापरता. आयच्या पयल्या पुस्तकाची सर्व उतरां त्या वेळार वापरली. तातूंत थोड्या उतरां वयर हांव गुमान दिवंक खुशी पावता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळें तांचें थंय आसलें, ग्रेस्तपण आसलें. ती ग्रेस्त मनशां जाल्ली, तांचें थंय कितेंच उणेंपण नासलें. पूण देवाक थंयसर जागो नासलो आनी देवाक तांणी कसलोच पात्र वा जागो वा थंयसर कसलोच एक चान्स दिवना रावोंक. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, आतां
देवान सांगची उतरां तुमच्या मुखार. पूण जितले चड हांवें तांकां उलो केले तितले चड ती म्हजे तावणू पयस सरली. बाळ देवाक ताणें यज्ञ भेटयलो आनी मुर्तींक ताणें धूप अर्पिलो. आयच्या पयल्या पुस्तकाची ही वाचपा. तरी निमाणे थंयसर वाक्य आसा, तरी देव म्हणटा हांव म्हजो राग काडचो ना, हांव एफ्रायमाचो परतून नाश करचो ना, कित्याक हांव देव मनीस न्हय. समजून घेवया, राज नाश जाता, राज नाश जाता उराणा. पूण ह्या उतराचो अर्थ एकल्याक सोडूनेचे बाग, सर्वसांवांचे बाग आमकां फावो जाल्या. जेजू मुखांतर एकल्याक सर्वसांवांचे बाग फावो जाला. आनी मोगाच्या भाऊ भयणीनो उडास दवरया, आतां आमी नवी इस्रायल परजा त्या बसयल्ल्या गांवांक पयन करूनच आसाव. आतां आमकां विचारया, आमचें जिवीत कसलें, आमचें जिवीत कसलें. आमकां कळीत आसा देवान रचल्लें, देवान पोसचें, देवान सांबाळचें, देवाची काकुळट आनी कृपा नासली तर आज तुमी हांगा बसची नासल्यात, हांव आज उलोवंक शकतो नासलो, तुमी म्हाका आयकना नासल्यात, खंडीत जावं देवाचे कृपे लागून. पूण आमी कित्याक बोंब्या पुजा फाटल्यान वेताव. आमी खंडीत जावन देवा लागीं आमकां आनीक राय दी म्हूण आमी मागणाव, खंडीत जावन आमी मागणाव. आमकां मन्ना फावो कर म्हूण आमी मागणाव, खंडीत आमी मागणाव, आमकां मन्ना राय जाय म्हूण. पूण कित्याक बोंब्या पुजा फाटल्यान आमी येता, बोंब्या पुजा कित्याक आमी करता. थंयसर इस्रायल घरांक सोंसणीकाय नासली, अविश्वासी ती जाली. आज आमच्या जिवितांत कितें घडोवन आसा, खंय मेळटा थंयसर हांव दवणा गे, खंय मेळटा थंयसर हांव दवणा गे. म्हज्या देवान हांवें विसरलें म्हाका दिल्यार देव बळादीक. म्हज्या देवान हांवें विसरलें म्हाका दिना जाल्यार देव कितें वीक जाता गे. आमकां विचारया, कित्याक आमी नवी इस्रायल परजा वंजेलाचे पयलें उतर सर्गींचे राज लागीं पावलो म्हणलो संदेश पसरीत वसा. इस्रायल म्हणजे आपूस शीस पासरनच आसाव आनी आमी थंय तेवशेन मेटा काडनच आसाव. बावर्तान मेटा काडटा बरोवशान आमी उलो मारून आसाव आनी तेवशेन मेटा काडनच आसाव. नवी इस्रायल परजा कित्याक आमचे थंय बावर्त ना. दुसऱ्यान भास, जे कितें भास इस्रायल घरान दिले ती चुकून पडली. आज आमी सक्रामेंता मुखांतर भास दिल्या मोगाच्या भाऊ भयणीनो. जावं लग्नाच्या सक्रामेंता मुखांतर, पयस स्नानाच्या सक्रामेंता मुखांतर, तिरावण्याच्या वेळार आमी भास दिल्या. एक ह्या जाग जावन हांवें 3 आंगवण्यो केल्यात. आज हांवें तातूंत कॉम्प्रोमायज करूंक जायना, कॉम्प्रोमायज करूंक जायना. कित्याक जें कितें हांवें करूंक आसा तें हांवें करिजेस देव एक फावटी मुखेलपण घेता. मुखलें मॅट तो घेता, पयलें मॅट तो घेता. पूण ताचे संगी हांव चलोवंक तयार ना जाल्यार मोगाच्या भाऊ भयणीनो जबाबदारी, ताची जबाबदारी हांवेंच घेवंक आसा. हांवच सुखीदार जाता न्हय, हांवें देवाक बरें दाखोवचें, म्हज्या कुटुंबादारांक हांवें बरें दाखोवचें न्हय. पुंक्याक कितें तुमकां मेळ्ळां तें पुंक्याक तुमी दिया. पयल्यान हांवें तें देवा तावण स्विकार करूंक आसा, उपरांत तें हांव दिवंक शकता. जायती कृपा आशिर्वादा देव म्हज्या जिवितांत धाराळपण दिता. पूण तें हांवें बऱ्या रितीन वापरूंक चिंतिना जाल्यार खंडीत जावन तें म्हणजे थंय बदलावण येवंक साध्य ना. देखून पयल्यान आज आमी निश्चय करया, जिवितांत बदलावण हाडूंक आमी तयार करया. पयल्यान आमच्या आशे वयर, आमच्या वडणे वयर आमी नियंत्रण दवरूंक प्रयत्न करया. जायत्या भगिनपणाच्या कार्यांनी आमी पात्र घेता, जावं मिसा वेळार जावं सक्रामेंता वेळार आमी पात्र घेता. पूण म्हजे थंय बदलूंक आशा ना जाल्यार, बदलावण हाडीचें म्हणून हांवें मिनत करिना जाल्यार मोगाच्या भाऊ भयणीनो हांव तशेंच उरतलो. निमाणें बसयल्यो गांवांक दुसरी वचून पावतली, पूण हांव थंयच उरतलो. प्रयत्न करया, आमचे प्रयत्न, आमचे मेहनत देवाच्या कृपे संगी गरजेची. कित्याक ताच्या आशिर्वादाक आमची जाप बावर्ताची जायची. कित्याक बावर्त नासतना बसयल्ल्या गांवांक वचून पावोवंक साध्य ना. ह्याच कृपा खातीर ह्या मिसा वेळार आमी मागया. आनी निमाणें रोमाकारां बरयलें पत्र सांत पावल म्हणटा, कुडीच्या रक्ताच्या आनी रक्ताच्या अपेक्षे प्रमाणे तुम्ही जिये नाकात, बगार पवित्र आत्म्याच्या
खुशे प्रमाणे तुम्ही जियेया ही उतरां आमच्या काळजांत आमी दवरया हाचे प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करया ह्या कृपा खातीर ह्या मिसा वेळार आमी मागया आमेन.